गोंयान वाघ आसा ही काळ्या दगडा वयली रेग आसा. गोंयान पयलीं सावन वाघ आसा त्याचे पुरावे जे आसा हे आमकां सांगे वाठारान वाघ दोंगर आसा आनी सत्तरीन तो वाघेरी आसा किंवा वाघबीळ नांवाचे वाठार आसा. वाघा हन्न आसा, वाघा घोल आसा, वाघाची गुंफा आसा. अशा सगळ्या हेतूंतल्यान आमकां कळटा की वाघ हांगासर पयलीं सावन रावता आनी गोंयान जवळ जवळ 50 वाघाची देवळां आसा पट्टेरी वाघाची. हाच्या वयल्यान स्पश्ट जाता की वाघ हांगा पयलीं सावन आसलो आनी आयज आमचे राजकारणी जे आसा गोंयान वाघ ना अशें म्हणटा. पूण आमच्या प्रधानमंत्र्यान 2022 जी व्याघ्र गणना घोशीत केल्लेली आसा त्याच्यानुसार आमच्या गोंयान 5 वाघ आसा आनी 5 वाघां पैकी बहुतांश वाघ जे आसा हे म्हादय अभयारण्यान आसा. आनी हो म्हादय अभयारण्य जो आसा ह्या वाठारांत आयज लेगीत आमकां वाघ पळोवपाक मेळटा. सद्या व्याघ्र गणना चालू आसा आनी अंदूच्या व्याघ्र गणनेचें वैशिश्ट्य म्हणजे पयले खेपे ह्या व्याघ्र गणनेन तेंच्यांनी NGOज जे आसा आनी जे वॉलंटियर्स आसा जे स्वेच्छेन ह्या व्याघ्र गणनेन हेच्या पयलीं सहभागी जाताले तांकां कोणाकूच सहभागी करून घेवंक ना आनी व्याघ्र गणना चालू आसा. सद्या सत्तरींतल्या सुल्ल ह्या वाठारान जवळ जवळ 2-3 वाघाचें अस्तित्व आसलेल्याचें स्पश्ट आमकां पळोवपाक मेळटा. हालींच्या तेंपार मान म्हणून गांव आसा आनी हुळण गांव आसा. हांगासर तेंच्यांनी जी बैल आसा किंवा म्हशी आसा तेंचेर हल्ले केल्ले आसा. आनी ह्या अर्दान सुल्ल म्हणून जो गांव आसा त्या वाठारान धनगर कुटुंब जे आसा तेंच्या जायत्या म्हशींचेर हल्लो करून तांकां ठार करपाच्यो घटना ज्यो आसा त्यो घडलेल्यो आसा. एकंदर वाघाचें अस्तित्व ह्या पुराय वाठारान आसा हे सांगपा खातीर आमकां खंयच्याच ज्योतिशाची गरज ना.